तुमच्या वेंडराक कशें बसल्या सगळ्यांचे आनी तुमकां जर दिसता की हो बाबा वेंडर कोण नेवाच आज पयलो आयला असो येयला जाल्यार तेंचे आमकां कळल्यार आमी सगळ्यांचे व्हेरिफिकेशन करता. ते कंपल्सरी कायद्यान आसा, ते जायना जाल्यार आमी तेंचे केसी घालता कलेक्टरा कडेन. पूण ते कागदी घोडे नकून कांय फायदो ना. बरे भशेन केल्यार सगळ्यांक बरें पडटलें. सर आनी एकूच इशू आसा. सांग. मेन गेट आहा पळय, हय बाजाराची मेन गेट आहा पळय, सारवार शॉपाची हेचे एटीएम एसबीआयचे चौपती ह्या मधले झाडां आहात पळय ते प्रॉस्टिट्यूट्स रावता. हां दनपारच्या टायमार स्पेशली ओके 4-5 जाण एक ग्रुप आसा तो आसता आनी ते थंय ती फॅमिली जागा न्ही. मार्केट हे फॅमिली प्लेस न्हू, बरे लोक येतात थंय. समोर ती हे आसा पळय स्कूल तेजे हेल्प आसा सगळे पेरंट्स रावतात. अशें एक 2-3 धाडले आसा की तो अप्रोच जाता बऱ्या गाडीमध्ये. आनी तेंचे रिक्षावाले आहा पळय ते रिक्षावाले मागीर तो एक आडसार विकतालो तेंचे कडेन सेटी. ओके ते मातशें लक्ष क्लियर करता, आयजूच क्लियर करता. म्हणजे पण जर तुम्ही आता सुद्धा ग्राउंड मध्ये मीटिंग जरूर करूया. सर तुमकां आमचे कडल्यान कितें आनी हेल्प जाय? कशें आसा पुलीस म्हणटा ते विदाउट पब्लीक सपोर्ट पुलिसांक कांयच करूंक शकना. तुमच्या आनी आमच्या भितर डिफरन्स कितें आमी फक्त युनिफॉर्म घातला आनी ट्रेनिंग घेतल्या आनी सरकार आमकां हे दिता. पूण तुमी तशें पळयल्यार तुमच्या आनी आमच्या भितर कितें फरक आसा? तुमचे जर रेसिस्टन्स ना जाल्यार शक्य ना कांयच करपाक. कित्याक हांव आमचे प्रिकॉशन घेवंक जाता हे सगळे गोश्टीची. बरी बारीक बायलां आसता ती भुरगीं आसता ती बायलांक हाड पडटा. तांकां भुरगीं आसूं कितें आसूं तेंचेर कितें तरी कागदी कारवाई जावपाक जाय. तेंचे रिपोर्ट येवपाक तेंचे व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय. परते येता जाल्यार कायद्याच्या हितून कायद्याच्या बंधनान रावन कितें करूंक जाता तें करूया. ह्याय सांगते हात कापलेले, पांय कापलेले खूप जाण प्रत्येक सिग्नलाचेर हँडिकॅप आतां आमी सुरू म्हणजे कॉम्पेट ॲप सुरू जाला सिग्नलाचेर रावन ते प्रत्येकाकडे असो भीक मागप आनी ग्रुप येता तो सकाळचो. म्हाकाय तो करपाक सॉल्व जावपाक जाय. आमी तुका 2 दीस दिता सिविलान. ओके तुमी जर आमकां सांगता अमक्या टायमार बी येता म्हणून ओके जाल्यार ताका कोण हाडून दिता ताका धरल्यार ऑपरेशन सॉल्व जाता. तेजेर ऑफेन्स घातल्यार वेगळ्या एक्टान जर ऑफेन्स तेजेर घालीत लिव्हिंग एट द कॉज ऑफ चेंजेस कोणाचेर जाल्यार ती बरी व्हडली केस जातली आनी जाल्यार हें कायमचें बंद जातलें. सो इट इज वन फूल रॅकेट आमकां तरी पळयल्यार अशें दिसता. ते जर आसत न्ही अख्खे गोंयान भितर आसता ती ना एकटो ना जाल्यार खंयच आसना. वी हॅव ऑब्जर्व इट. ओके कारण की बोंडगिणी जाल्या उपरांत स्पीड ब्रेकराकडे एकट्याक उबो करता सुरू करतात खंयच्यान सगळे सिग्नल खंय आसा पळय सर सिग्नल आनी मागीर सांजचे घेवन वयता तिंगा पडटे घेवन वयता पडटा गाडी येता व्हरपाक मागीर ओमनी येता तांकां. एक स्कूटी पे तो ट्रिपल सीट तांकां सोडटा. हांवें ताका एकदां क्वेश्चन सुद्दां केलो मागीर ते खूब कितें लागता ना अशा गोष्टीची केन्ना घडली न्हू तूं ताका पेशंट घेवपाक भानगडीत पडनाका. ती व्हिडिओ कितें काड आनी आमकां व्हिडिओज काडलेले आसा म्हजे कडेन शेअर करता. आनी प्लस आनीक सांगपाक म्हणल्यार रिक्षा स्टँड आसा पळय थंय आतां गाडी आमी वयता कितें तें ज्यूस बी पिवं वता न्ही की भुरगीं फाटल्यान गाडये पोंदा रावता रिवर्स घेतना ती कळ्ळें म्हाका परत म्हणून भंय दिसताली काळोख पयली आसता थंय. तुका एक प्लीज रिक्वेस्ट की त्या जाग्या वयल्यान ते सगळीं जाणां न्हिदतात थंय भायर हेजेर आनी लोक कितें करतात न्ही घेवन पार्सलां तांकां दितात उरलेले म्हण हे म्हण जाल्लो आसा आनी बरी मच्छरदाणी बिणी घालून न्हिदतात ते चुरचुरे तांच्या पूण कितें आसा न्ही सांगोडले स्ट्रीट प्रोवायडर्स म्हणा जेवण सगळ्या हाडचे वेगा कोण बसता पळय काय ते जेवण मेळटा. पयशे बघ 10,000 रुपयांचो सोरो मेळटा आनी कितें जाय तांकां पेशंटाक फसलेले आसता. एवरी मिटिंगेन रेस केलो लोकांकडे पावता पयशे मागपाक. आमी आतां लोकांक आमचे सर कशे आमी गोंयकारांक रोखडे काकूत येता ल्हान भुरगो आयलो की ताका पयशे काडून दिवप. ते पयशे व्हरून ते आपल्या पेरंट्सांक दिता. दनपारच्या टायमार बसत जाल्यार तांकां जेवणाची पार्सलां येता सायडीक बियरची बॉटल जे आमी 2 फावटी चिंतले इतके खर्च करपाक. एवरीडे बियर आनी एवरीडे बिर्याणी तेंची जेवण. सो तांकां जे फुकट जेवण येता पयसो आमी जे दिता ते पयशे सगळे एका सोऱ्याक आनी इलिगल एक्टिविटीज येता. सर फाटल्यान लास्ट टायम सर एक्झिबिशन थंयसर जातले बोडगिनी समोर तेन्ना म्हाज्या फ्रेंडाचो मोबायल चोरी केलो. हांगासर आमी कंप्लेन सुद्दां केली पण आमकां डावट मारलो की थंयसर आसतली म्हणून कित्याक तेंच्या फाटल्यान 2 ल्हान भुरगीं भोंवतालीं भितून थंयसर ते झोपडेनी थंयसर गेले थंयसर मोबायल मेळ्ळो आमकां. तांकां धरले दोनी सायडीच्यान स्ट्रिक्टली लिगली आनी हितून कोण हें करचें पडटा कित्याक तांकां दवरपा सारको जागोय ना खंयच. तुमी आमी मेळोन कितें तरी करुया तेजेर आनी तेजेर वाट काडया कितें तरी. कित्याक तुमी बी सांगपा जाय सगळ्यांक की बाबा तुमी हें जेवण मेळून हाडून दिता पळय हांगा तेज्या खातीर अशें जाता
पूण आयकना सर. न्हू तशें न्हू तुमी तुका व्हरना थंय दवरता ते आमचे कडेन स्ट्रीट प्रोविडन्स आसा पळय ते आमचे कडेन लोकांक दवरता. पण हे लोक कित्याक येयले ते जेवणाक येवना हे कितें क्रायम करपाक करपाक लागून येयलेले आसा. आमकां दिसतालें की खंय तरी आमी आमचें पेट्रोलिंग जालें आनी कितें कमी पडटा म्हणून म्हाका. सो ह्या एसोसिएशनाक लागून आमकां कळ्ळें की ज्या जाग्यार आमकां कितें तरी डिफिकल्टीज तेंच्यांनी ते फेस करताले आमी फेस करता त्यो आमी ओवरकम करूंक शकता म्हणून. सो आतां जे इश्यूज हांगा तेंच्यांनी मांडले सो तितून प्रत्यक्ष आमी लक्ष घालतले. इवन आमी थोडे तांकां पॉयंट्स आमचे रेज केल्या सो तितून ते एग्री जाल्या. सो त्या प्रमाणे आमकां दिसता की फुडल्या हितून इंटेन्सीव पेट्रोलिंग तर मार्केटान आसतली. आनी जे प्रश्न आहा जे रिगार्डींग जे बॅगर्स आनी हे तेजे खंय तरी आमी एक कन्क्लुजनाचेर येतले. सो इधर तांकां शेल्टर होमान घालपाचें काय तांकां JMXC फुड्यान प्रोड्यूस करपाचें त्या प्रमाणे तेंचेर एक्शन जाता. हे सगळे विथ कॉर्डिनेशन विथ म्हापसा म्युनिसिपालिटी म्हापसा म्युनिसिपालिटीक आमी ऑलरेडी हितून डिस्कशन जाल्लें आसा. सो तेंचो सुद्दां आमकां कॉपरेशन मेळटलो हितून आनी त्या प्रमाणे आमी आमची कितें आहा ती वर्किंग स्टार्ट करता. तुमी म्हापसा म्युनिसिपालिटी कडेन बाजाराक लागून कितें पुलीस स्टेशनाक जाय आनी तुमकां ते आमी तांकां बरोवन धाडटले कित्याक सामको म्हणजे इम्पोर्टंट आहा ते आमकां CCTV कॅमेरा ते ऑलरेडी ते इन्स्टॉल आहा पण ते वर्किंग कंडिशन ना. सो ताका लागून ते एक आमकां एंट्री एक मेन पॉयंट म्हणल्यार आमकां एंट्री एक्झिटाक CCTV कॅमेराज इम्पोर्टंट सारके तेच जाय. कित्याक पर्टिक्युलर शॉपाचे CCTV ऑलरेडी कॅमेराज आसता. आतां कोण सस्पेक्ट जो एंट्री येतलो भितर म्हणल्यार ते एक एंट्री आनी एक्झीट पॉयंटारूच भायर सरतलो. सो ताका लागून ते सारकी इम्पोर्टंट ते इम्पोर्टंट आसात आमकां आनी तेज्या खातीर आमी तांकां ऑलरेडी इंटिमेट करताले की इधर ते तरी सुरू करात नाल्यार तेजें कितें तरी न्यू जाल्यार न्यू तुमी इन्स्टॉल करपाचें. आयज PN आनी डिवायस आमकां मुद्दम आपयलो कारण पावसाच्या दिसांनी चोरयो बिरयो खूब जातात आनी आमचे कितें ग्रेवियन्सीस आसात आमचे कितें प्रॉब्लम आसा ते तांकां कळपाक जाय आशिल्ले. म्हणून आमी तांकां सांगलें की बेजिकली पुलीस पेट्रोलिंग वाडोवंक जाय आनी प्रॉमीस केला की शुक्रार दीस तांणी पुलीस पेट्रोलिंग चड करतले आनी बेजिकली सिवील ड्रेसान पुलीस चड आसतले. रातचे जे कोण थंय न्हिदतात ते दुकानाच्या फुडल्यान तांचें इंटेन्शन कितें आसा तें खबर आसना. पूण तांची एक ड्रायव्ह घेवन रातचे 8 सुमार अशें सगळें बंद जाले उपरांत वचून तांकां ते धाडून घालतले अशें प्रॉमीस केलां ताणें. आनी सेकेंड ते भिकारी हेवटेन ते भीक मागूंक भोंवतात पळय तांचेरूय एक्शन घेतलें. प्लस थोडे ते प्रॉस्टिट्यूशन कितें चलता मार्केटान ताजे बद्दलूय एक्शन घेता म्हणून सांगलें. आनी एज ज्वेलर्स एसोसिएशनान आमकां तांणी फाटल्या दिसांनी रिक्वेस्ट केल्लो की एक गनमॅन दवरपा खातीर किओस थंय घाल म्हणून. सो आमी तो एक रेडी केल्लो आसा. पयर आमी म्युनिसिपालिटीन वचून चेअरपर्सना कडेन उलयले CO कडेन उलयले आनी ताणें आमकां प्रॉमीस केला की आमकां एक जागो थंय लोकेट करता ज्या जाग्यार आमी थंय किओस बॉक्स दवरतले आनी तातूंत भितर आमचो थंय गनमॅन एक उबो आसतलो. आनी प्लस आमकां ताणें एक रिक्वेस्ट केला की एक 4 तुमी CCTV कॅमेरा घालचे कारण म्युनिसिपालिटीन जे घातिल्ले ते मार्केटान जे CCTV कॅमेराज आसात ते चलता काय ना ताजे बद्दल म्हाका आयडिया ना. सो एक आमचे तर्फे एक 4 कॅमेराज घालचे आनी आमी एसोसिएशनांतल्यान ताका प्रॉमीस केला की आमी आमच्या कमिटी कडेन उलयतले आनी आमी ते घालतले. डेप्युटी पोलीस इन्स्पेक्टरा कडेन सगळ्यांनी तेंच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो आनी जे मार्केटान जे इश्यू आसा तेंच्यांनी आमकां सॉल्व करता तेच्या बद्दल आमी व्हेरी मच थँकफूल. आनी त्याच बरोबर जे CCTV जे चलना तेजेर आमी लक्ष घालतले. म्युनिसिपालिटी मेळटले भितर भितरकार जे चेअरमॅन आसा तेणें आमकां खूब कॉपरेटीव करता हांगा. त्या खातीर जे आमी आज तांकां लेटरूय दितले आमी ते किओस आमचे बसोवपा खातीर तेणें आमकां सपोर्ट करता अशें आमकां आशा दवरता आनी हांव थँक्यू.